खंय तरी तुमची ग्रामसभा आसलेली, किती विशय आसलेले? पयलीं सद्या तुकाय देवबर म्हणटा तूं हिंगा आमचे रिपोर्टींग करपा येयलो आमचे ग्रामसभेचे. पयलीं सद्या आनीक पाटी हांव सगल्या गांवकारांक देव बरें कर म्हणटा रिवणच्या लोकांक, कित्याक आयज जायते लोक येयले ग्रामसभेक, जायते हॉल भरले आनी हेजे पयलीं चडशे लोक 10, 12, 15 अशे आसताले. पूण आयज तेन्ना व्हिडिओ काडून अपील केले लोकांक आनी तशें ग्रामसभा आमचा जायते लोक येयलो, जायते लोकांनी आपले मुद्दे मारले आनी जायते प्रश्न सुटावचे जावचे अशें आशा बाळगून आमी ग्रामसभा उलयले. तर आयज इश्यू म्हणल्यार हांवें 10 रेजोल्युशनां घायले, तितूंतले 39A स्क्रॅप जावपाचें म्हूण, दुसरें स्मार्ट मिटराचें स्क्रॅप जावपाचें म्हूण, तशेंच आमच्या गांवाच्या बाजारांत उजो पेटोवन जायते लॉस जाता तांकां कितें भरपाई मेळपा जाय म्हूण अशे इश्यू घेतले. तशेंच आमचे जायते इश्यू आसले हेजे झाडांचे डेंजरस ट्री, वायर हँगींग आनी स्कला लागीं आनी रस्त्यांनी ती काडपा जाय म्हूण पंचायती रिक्वेस्ट केलो. मेन मुद्दो तो तुम्ही विशय काडलो तो 39A चो स्क्रॅप करा म्हणून. किती एक्झॅक्ट 39 स्क्रॅप कित्याक लागून स्क्रॅप करपा जाय? तुमी जाणत आसतले आमचे गोंयांत 39A पास जाला तेन्नासान गव्हर्मेंटान पास करून हाडला तेन्नासान आमच्या गोंयाक एक कीड लागली आसा 39A. तुमी जाणा आसतले जायते गांवांनी प्रोटेस्ट चलता 39A स्क्रॅप कर म्हणून. तशेंच आमचे कारापुरा गांवां लोक जायते आतां 117 दीस जावन गेले, तेंच्या गांवां अदुरुस्त येयला, ते तांकां वचपाक म्हणजे ट्राय करता, उपासन करता, थिंगा बसता दीस रात. गव्हर्मेंट तांचो कांदार घेयना, ते आजुनूच स्ट्रायक करून तेंचे हे 39A स्क्रॅप करून तेंचे गांवांत जे प्रोजेक्ट येयले ते काळ उडोवन ते भायर मारपाक मागता. पूण तांची पंचायत हो गव्हर्मेंट हो सरकार केसोच आयकना. तरी पूण ते आजून पर्यंत 17 दीस ते मोतात. तशेंच तेच तेंच्या गांवांत जाल्यार ते आमच्या गांवांत जावपा नाका म्हूण हांवें 39A रेजोल्युशन घातलें आनी ते आमच्या सगळ्या गांवच्या लोकांनी तशेंच पंचायत मेंबरांनी सगळ्यांनी मानून घेवन तें 39A स्क्रॅप करपाचें म्हूण पास केलां. तशेंच आमच्या गांवांक केन्ना 39A अंडर कन्वर्शनां जावपाक दिवपाना अशें पंचायतीन आश्वासन दिलां. ओके, तुमी जाणा 39A पास जावन येयले जाल्यार आमच्या गांवांत जायती अदरूस येवपाक शकता. तुमी जाणा आमच्या म्हज्या फाटल्यान हें शेत आसा, ते आमच्या आवय बापायन आमकां शेत रोवन आमकां बसून आमकां शिकयलें, व्हड केलें. हें 39A पास जाल्यार आमच्या गांवांत आमची शेतां जी ग्रीनरी दिसता, ते दोंगर सारके ब्युटिफूल दोंगर दिसता. सो टेंपला फाटल्यान ग्रीन साडी टेंपला न्हेसयल्या काय दिसता जेन्ना शेतां रोयता तेन्ना. तर हांव अशेंच मागता की 39A आमच्या गांवांत केन्ना येवचें न्हू आनी आमचो हो गांव असो ग्रीनरी उदकांनी तशें दोंगरांनी आमचो गांव सोबीत गुंतलेलो आसा, तो तसोच उरचो असो मागता. दुसरो विशय तुम्ही जो रेज केलो तो स्मार्ट मिटर, तोय खंय तरी स्क्रॅप करची म्हणून ती तुमची मागणी आसलेली. आतां सद्या जो गोंयाकूच न्हू आख्खे इंडियेक बोवाळ पडलो आसता स्मार्ट मिटरा लागून. कित्याक तुमी जाणा स्मार्ट मिटराक घातल्या ते लोकांनी जायत्यांनी कंप्लेन केल्या की तांकां बिलां वाडोवन येयल्यात आनी जशे भशेन डिपार्टमेंट सांगता वो स्मार्ट मिटर कोण इन्स्टॉल केल्या ते गायडलायन सांगता ते तांकां म्हणटा ते तेंचे मिटराक हिडन कॅमेरा आनी आसा, ते प्रायवेट घरांनी लोकांची प्रायवसी ही आसची ना, कित्याक तांकां हिडन कॅमेरा आसा. तर आमी गव्हर्मेंटाक मागता ही स्मार्ट मिटर आमच्या गोंयांत हे काडून उडोवचे आनी स्क्रॅप करचे. कित्याक आमच्या लोकांक जायती लोक कामकार लोक लोकल काम करून पोट भरता, तांकां ही स्मार्ट मिटर घातली टिबलान बील येता ती नांव येवची न्हू म्हूण हांव हे स्मार्ट मिटराचे बील पास करता ते स्क्रॅप करचे म्हूण मागता गव्हर्मेंटाक.